दिसांनी आमचे एक वर्सभर आमचे काम चालू आशिल्लें सरकाराच्या माध्यमांतल्यान आनी मुख्यमंत्रीच्या माध्यमांतल्यान जाय तो विकास आमी आमचे सत्तरीत पयशे त्या तरेन दिल्ले आसा। सरकाराचे वेगवेगळ्या स्किमीच्या माध्यमांतल्यान नवे नवे स्कीम आमी लॉन्च करीत आहा, पण त्याच बरोबर पंचायत लेवलाचेर एक 5 नवे पंचायत बिल्डिंगी घेवपाचो आमचो ऑलरेडी फावंडेशन घालपाची स्टेज आयिल्ली आसा। टेंडर ऑलरेडी कांय काडल्या, कांय काडपाच्या मार्गार आहा। तेजे भायर आमी केरी ब्युटिफिकेशन एंड होंडा ब्युटिफिकेशन फायनान्स डिपार्टमेंटान फायनल स्टेजीक पावल्या। तेजे भायर आमी ऑलरेडी सरकारान आनी मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकारान आमकां 30 कोटी रुपया सँक्शन करून दिला आमचे उजगांवच्या ब्युटिफिकेशना खातीर। आमी सगळे कडेन पंचायत लेवलाचे 20-20 कोटीचे एस्टिमेट तयार करून खुबशे काल बी एक 8-9 टेंडर जाले आनी आमी रस्त्याचे लक्ष आमी घातले। तेजे भायर फेज 2 ब्युटिफिकेशन वाळपयचे हेजेर बी आमचें लक्ष आहा। आमी सगळे एक ओवरऑल डेव्हलपमेंट आमी करपाचो आमी प्रयत्न केलो। जे कितें आमचे मॅनिफेस्टोन आसले भारतीय जनता पार्टीचे आमी मॅनिफेस्टोन आमी घातलेले इलेक्शनाक, ते मॅनिफेस्टोन आमी हॉस्पिटलाचे बी उल्लेख केल्ले। हॉस्पिटलाचे बी काम GSIDC मातशें स्लो जाला, पूण हे डिसेंबर म्हयन्यान आमकां फूल फ्लेज हँडओवर करतले। तेजे उपरांत थंय प्रत्येक आमचे वाळपय प्रायमरी कम्युनिटी हेल्थ सेंटरान आमी एमर्जन्सी रूम आमी करतले, म्हणजे 24/7 डॉक्टर आहात, पूण एमर्जन्सी व्हेंटिलेटर आनी डिफॅब्रिलेटर हे सगळे फेसिलिटी थंय आसतली। वेगवेगळे डेव्हलपमेंटल स्किम्स आनी वेगवेगळे पैकुळाचो ब्रीज आमी एक आश्वासन दिल्लें आनी एक सावड्डेचो पूल रुंदीकरण करपाक आनी रिएनफोर्स करपाक, ते दोन्ही फायल एक 8.5 कोटी आनी 10.5 कोटीचे फायल आमचे ऑलरेडी फायनान्सान पावल्यात, ते बी आमी परस्यू करता। ते एकदां जालें की ते टेंडर जातले, म्हणजे पर्ये पंचायतीन जे ब्रीज आशिल्ली ते कशें हे करपाचो आमी ते प्रयत्न करून आमी फुडें। बागवाडा पर्ये आमी तो बी एक ब्रीज आमी GSIDC घातलेलो आसा, तो म्हाजो एक ओल्ड पेंडींग रिक्वायरमेंट आशिल्लें। तेजे भायर 2 गार्डन हांवें श्री सिद्धार्थ कुंकळकर कडेन चर्चा करून 2 गार्डन आमचे वाळपय जे शिवाजीचो पुतळो आहा तो एक गार्डन आनी एक वयलो मामलेदार ऑफिस कडेन गार्डन भुरग्यांक खेळपाक, जे पणजे लेवलाचेर जे गार्डन केल्या त्या तरेचे एक बरें गार्डन, म्हणजे लोक थंय वचून बसूं शकता त्या तरेचे म्युन्सिपालिटीन जे गार्डन आमी घेवपाचो आमचो प्रयत्न आसतो। आल्वाराचो जो विशय आहा, आमी ऑलरेडी तुमकां सांगल्या प्रमाणे आल्वाराचो जो विशय आहा सरकारान ऑलरेडी टायम घातलेलो आसा। आमी रोहन खंवटे कडेन भारतीय जनता पक्ष म्हणून आमी विनंती केला की सरकारान जेन्ना कायदो हाडटा ते सरकार आमचे सारके गांवांत लोकांक तेजो फायदो जावंक जाय, लोकांक एक्चुअली तांकां मदत करपाक जाय, हँड होल्डिंग करून तांकां फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसूंक जाय। एक मॉडर्न अंगणवाडी लर्निंग मॉड्यूल पासून सगळे गोष्टी थंय आसतल्यो। वेळसा 2 घेतलेले आसा, वांते घेतलेले आसा, पाडेली घेतलेले आसा आनी सत्तरीचे केरी घेतलेले आसा, म्हणजे खुबशे कडेन आमचे सत्तरी आनी उजगांव एक 12 अंगणवाडी बांदपाचे आमी घेतल्या। प्रत्येक अंगणवाडी एक सुंदर अशी आसतली, जे की बांबोली चार्ल्स कुरिया फावंडेशनान बांदलेले त्याच दर्जेची अंगणवाडी GSIDC करतली। लोकां खातीर वेगळे तरेची सेवा उपलब्ध करून दिवपाचो आमचो प्रयत्न आहा। तुमी पळयता की गेले 6 म्हयने पयलीं जानेवारीच्यान जेन्ना आमी सुरू केले, जानेवारीच्यान काय डिसेंबर, लास्ट डिसेंबर काय जानेवारीच्यान आमी सुरू केल्ले मेगा कॅम्प्स केल्यो, मेगा कॅम्प्स दिल्यो, स्पेक्स दिल्यो लोकांक, काय कॅन्सर पेशंट डिटेक्ट जाले। ह्याच तरेन फुडल्या जानेवारीच्यान परत एकदा आमी सत्तरीच्यान मेगा कॅम्प्स आमी चालू करतले। आमी कंटिन्यूस आमच्या लोकांचेर आमचें लक्ष आहा। खुबशे RMD अपग्रेड करून, सब सेंटर अपग्रेड करून रुरल मेडिकल डिस्पेन्सरी करपाचें आमी केल्या। पर्ये मतदारसंघात आमी जागो आयडेंटिफाय करपाक आमी प्रयत्न आमचो चालू आहा। जे खंय आमी प्रायमरी हेल्थ सेंटर एक नवे GSIDCच्या माध्यमांतल्यान बांदून एक नवे प्रायमरी हेल्थ सेंटर बांदपाचो। नॉन बेडेड जाय म्हाका, एक्चुअली प्रायमरी हेल्थ सेंटर विथ ऑल फॅसिलिटी, बट नॉन बेडेड जाय। नॉन बेडेड जाल्यार एक 10 बेड केले, पूण 10 बेड केले मागीर त्या तरेन कितें वाळपय ऑलरेडी आमचें आहा सेंट्रलायज हॉस्पिटल। आमकां कितें जाता वाळपयच्या लोकांक, सत्तरीच्या लोकांक एक बाजू वाळपय, एक बाजू सांखळीचे हॉस्पिटल आहा ते उपयोगी पडटा। केरी आनी मोल्ले आनी पर्येच्या लोकांक सांखळीच्या हॉस्पिटलाचे एकदम इम्पॉर्टन्स, तांकां थंय वचूं शकता। आनी वाळपय ह्या टोटल परिसराक हांगा मागीर धारबांदोरा 30 हॉस्पिटल आनी अपग्रेड करून फेसिलिटीज थंय दिवपाचो आमचो प्रयत्न। हे सगळे विशयचेर आमकां केन्ना केन्ना कोण लोक म्हणटा की आमदार न्हिदलोलो काय म्हणून, हांव हेंकांच विचारूंक सोदता हें कितें म्हणून केलां, हेंचें कितें कॉन्ट्रिब्युशन आहा सोसायटीक, कितें कॉन्ट्रिब्युशन केलां लोकांनी। आनी आमी जेन्ना कितें विशय येता तेजे बेश्टेच चर्चा करपाची ना, सोल्युशन काडपाचो आमचो प्रयत्न आसूंक जाय। आमकां सगळ्या लोकांक बरोबर घेवन फुडें वचपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो। आनी हांवें सांगल्या प्रमाणे प्रत्येक गोष्टीचेर आमचें लक्ष आहा। कांय गोष्टी मातशे फुडें फाटी जाता, पूण त्याच बरोबर एम्प्लॉयमेंट म्हणटा ते डिसेंबरच्यान चालू जातले। एम्प्लॉयमेंट आनी रिक्रुटमेंटचो जो प्रोसेस आहा प्रत्येक डिपार्टमेंटाक मुख्यमंत्र्यान सांगलेलें की प्रोसेस कंप्लीट कर। आमचे एक डिपार्टमेंटाचें जाल्लें आसा, फुडल्या 8 दिसान गोवा मेडिकल कॉलेजचें जातलें, डेंटल कॉलेजचें जाल्लें आसा, वुमन एंड चायल्ड डिपार्टमेंटचें जाल्लें आसा। हे सगळे एडवर्टायजमेंट बेगिना बेगीन पेपरान दिवन आमी रिक्रुटमेंटचो प्रोसेस आनी म्हाका दिसता भुरग्यांक संद्यो तयार जातल्यो।